ही आज मिटींग जाली तांणी परतो एकदा विश्वास दाखोवन म्हाका परतो एकदा ह्या शिगमोत्सव समितीचो प्रेसिडेंट केला आनी तांचे सगळ्यांचे देव बरें करूं। पयले फावटी म्हाका दिसता शिगम्याक बोवाळ जावना, नाजाल्यार प्रत्येक शिगम्याक आमी पळयताले बोवाळ जातालो, झगड्यो जाताल्यो, एकामेकाक गाळयो मारताले, पूण ह्या टायमाक सगळे एका संमतीन सगळ्यांनी वांगड्यांनी ठरयलें की हे मेंबर जावपाचो आनी बरो शिगमो करपाचो आमचो जो प्लॅन आसा। म्हणजे 2 वर्सां पयलीं 1 वर्सा पयलीं हांवें शिगमो केल्लो, लास्ट वर्सा कोर्ट लागिल्लो म्हणून म्हाका चान्स मेळूना। सो ह्या वर्सा मुरगांवकारां खातीर म्हणजे लास्ट टायम केल्लो ताज्याकून बरो शिगमो आमी परत एकदा हाडटले आनी तोच जोश आनी तीच हे आमी सादरीकरण करपा खातीर ही सगळी टीम वावर करतली। परत एकदा ह्या सगळ्या मेंबरांचे देव बरें करूं। सगळ्यांक बोवाळ आसता पूण आयच्या रेटीचेर फर्स्ट टायम प्लीज शांतपणान सगळ्यांनी मतभेद कोणाचे नासतना आमचो आमदार बाब राजू साळकाराक पयलो अध्यक्ष केलो शिगम्याचो आनी मागीर कमिटी काडली, बरी मिटींग जाली आनी आमदारान आनी सगळे कमिटीन एक वास्को खातीर एक बरो शिगमो दिवचो, मुरगांव खातीर एक बरो शिगमो जावचो हीच मागणी आहे सगळ्यांची आनी आमी सगळे मेळोन हो शिगमो बरो करतलो। कोणाक कितें पदाचे कोणाक काय पडलें ना, सगळे समज जाल्ले आसा आनी सगळो बरो शिगमो जातलो हीच मागणी। 4% बरो आहले ते सगळे बरे गोष्टी जाता न्हू, तर इतिहासीक कितें आतां सगळे गोष्टी आतां घडल्या, शिगमो जालो, नाव सप्तक जालो, सगळे बरें जाता कितें सगळ्यांक बरें जाल्लें त्या वास्कोचे आनी वास्को खातीर जे सगळे जे फुडें सरलेले आसा पदाचे कोणचे हे करना म्हणून हांव इतलेंच मागता बरो शिगमो करुया। ह्या फावटी आमदाराचे बरें हे आसा, आमी बरे प्रोग्राम बॉम्बेसून हाडपाचे पूण सगळ्यान बरो प्रोग्राम ह्या फावटी आमी वास्कोकारांक दितले। राजू साळकाराक अभिनंदन करता आनी तेजी जी टीम आहा संतोष कोरगेकर आनी प्रताप गांवकाराक आयज म्हाका बरें दिसलें कारण तो 28 वर्सां थंय वावरता, ट्रेजरर पोस्ट ताका ल्हान, तो एक्चुली अध्यक्ष जावपाच्या लेवलीचो, पण एनीवे हांव शबासकी दिता आनी ह्या टीम सक्सेस जावनी आनी वास्कोकार खूब उमेदीन हो शिगमो साजरो करनी अशी देवा कडेन मागता आनी हांकां फूल म्हाजो सपोर्ट आमी सगळे वांगडा रावन करता। शिगमो आज मिटींग जे लोक येयलात न्ही कोणाक खबर ना केन्ना स्टार्ट जाल्लो, 1974 हो शिगमो स्टार्ट जाल्लो आनी जेन्ना हो शिगमो स्टार्ट जाल्लो तेन्ना आमकां लोकां कडेन वचून 2 रुपया 5 रुपया एकट्या करून आमी हो शिगमो साजरो करताले। आज हो जो वावर बोवाळ बी जाता पळय फक्त गव्हर्मेंटाक जे कितें मेळटा ताजे खातीर हो बोवाळ चलता। म्हाका दिसता की तशें बोवाळ न करता एक मतान हो सगळो शिगमो जावचो, बरे भशेन करपाचें हीच म्हाजी विनंती। शिगम्याचे वार्षिक जो आमचो शिगमो उत्सव जाता तेजे आयज मिटींग आसली कमिटी काडपाची, सो बरे भशेन शिगम्याची कमिटी काडली। हांव कॉंग्रेच्युलेट करता कृष्णा राजू साळकार वास्कोचे आमदार, हांकां परत एकदा अध्यक्षपद मेळ्ळें। हे शेगीत 3 वर्सांचे हॅट्रीक जाल्ली आसा तशीच आनी इतर कमिटी आयज काडलेली आसा तेंच्यांनी। सगळे कमिटीक शुभेच्छा आनी शिगमो ह्या फावटी बरो दबाज्यान आनी उर्बेन असो मनयतलो, हेतून कांयच दुबाव ना, सगळे मेळोन काम करतले शिगम्याचें। आनी समज आमच्या गोंयकारांक आनी वास्कोकारांक जो शिगमो पळोवपा खातीर सबंद मुर्मुगांव तालुक्याचो लोक हे शिगम्याक येता। शिगमो म्हटल्यार आमचो धार्मीक हे आमी नेटान आनी उर्बेन हो शिगमो मनयता। सगळ्या लोकांक हांव गरजेना करता की सगळ्यांनी हांगा उपस्थिती लावन हे शिगम्याक दर वर्सा तुमी येतात, लाखांनी लोक असो ह्या शिगम्याक येता, परेडाक येता आनी आमची होळी हेतून स्टार्ट जाता, रंगपंचमी थंयसून शिगम्याची सांगता सुरू जाता आनी सबंद गोंयांत तो उर्बेन अशी रोमटां मेळान तितून गाजर नाचत असो मनयता। सगळ्या लोकांक आव्हान करता की ह्या फावटी शिगमो द कलर फेस्टिवल ऑफ कलर म्हणटा पळय उर्बेन आनी नेटान मनोवचो, इतलीच म्हाजी शुभेच्छा सबंद लोकांक। तशें ट्राफीक मॅनेजमेंटूय स्मूथ जाता आमच्या मुर्मुगांव तालुक्यात। जेन्ना वास्को शिगमो येता तेन्ना पुलीस डिपार्टमेंट, इतर रिपोर्टर यांचो समावेश आसता, सगळें मेळोन शिगमो उत्सव नेटान उर्बेन असो साजरो करता। ही गोंयाची आमची आयडेंटिटी जावन आसा, गोंया ह्यो युनीक प्रदेश जावन आसा सबंद इंडियेन, थंय मेळोन सगळे नाट्यान आनी थाटान रावता, हेच्याकून आनी सूख व्हडलें कांय ना। धन्यवाद, जय हिंद, जय गोवा, रिस्पेक्ट।